नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक की काल आमचे टॅक्सी भाव जे पेडण्या डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा समोर काल धरणे घेवन बसले आनी सबंद तेंच्यांनी काल धरणां दिवन स्ट्रायक करून सांगलें की आमकां मोपा एअरपोर्टाचेर जे आमचे डिमांड जे आसा ते फुलफील करपाक जाय. सबंद रातभर काल बसले ते आनी एक मॅसेज दिली गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक. सगळे गोंयचे तेका टॅक्सी भाव सगळे फॅमिलीन तेका काल एकूय भाडी मारनासतना तेंच्यांनी तो स्ट्रायक सक्सेस केलो आनी आयजूय थंयसर आसा ते. पूण काल जीत आरोलकरान सांगलें की गोंयचो जीत आरोलकर मांद्रे मतदाराचो MLA जो आसा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो MLA जो BJPक सपोर्ट केल्लेले आनी BJPचे मनीस आनी MLA प्रवीण आर्लेकर काल थंयसर येयलो आनी तेंच्यांनी सांगलें की गोंयचे CMाक थंयसर आमी हाडपाचो प्रयत्न करता म्हणून प्रवीण आर्लेकरान सांगलें. आनी जीत आरोलकर सांगता कितें की आपूण CMाचो तो प्रोटोकॉल जो आसा तो तुमी सांगता थंय CM येवं शकना म्हणून जीत आरोलकर सांगता. आनी एका वाटेन प्रवीण आर्लेकर सांगता तेका आपूण आयज सर्क्यूट हावजाचेर आयज हाडटा म्हणून. आनी गोंयचो CM आयज सांगता संपूर्ण गोंयकारांक सांगीत येयलेलो आसा तो भिवपाची गरज ना म्हणून. जर तेका 2 दीस पयलीं CID रिपोर्ट गावल्लो की पेडण्यान ते स्ट्रायकाक बसपाचे आहा, ते धरणे धरून बसपाचे आसा म्हणून, तरी आसतना भिवपाची गरज ना म्हणून सांगणारो मनीस गोंयचो CM हो भिवन हो दिल्ली गेलो हे स्पश्ट आहा. आनी तो सांगता कितें मनोहर पर्रीकर आपूण कसो वागतालो तसो आपूण वागतलो म्हणून. खुर्चेर मनोहर पर्रीकराचो फोटो दवरल्या उपरांत तशें जायना. भाऊसाहेब बांदोडकर हो गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री असो वागतालो. 2-3 मंत्र्याचे तेणी आयज आपले सरकार चलयले तेन्ना. आनी एक हांव जीत आरोलकराक एक स्पेशल सांगूंक करता, उगडास करता तुका हांव दिवचो 2 म्हयन्या पयलींचो, जेन्ना आसगांवां पुजा शर्मान गुंडा घालून पोलिसाच्या मदतीन तें घर जें मोडलें JCB घालून, तेन्ना आमी सगळे जाण थंयसर गेल्ले आनी सांगलेलें तें घर हें मोडूंक फावनासलें म्हणून. पोलिसांनी ताका सपोर्ट केल्लो. मागीर तो पुलीस तो सस्पेंड जालो, प्रशल देसाय PI. तेज्या उपरांत रातचो गोंयचो CM जेन्ना तेका प्रोटोकॉल लागता न्हू, तेजे खुर्चीक मान सन्मान आहा म्हणटा न्हू जीत आरोलकर, तो आसगांव जेन्ना घर मोडलें तेन्ना तो आसगांवां रातचो कसो पावलो. आनी येदे व्हडले आमचे गोंयांतले सगळे फॅमिलींतले जे टॅक्सीचे जे भाव जे आसा टॅक्सी चलयतात, खूब जाण शेक ओनर आसात थंयसर काल येयल्ले सपोर्ट करपाक. टॅक्सीवाले जे आसात तांकां सपोर्ट करपाक येयल्ले. टॅक्सीवाले मेळपाक गोंयचो CM वचों शकना. पूण पुजा शर्मा जो कोण आसा दिल्लीसून ताका वयरसून येना फुडें इन्स्ट्रक्शन येना फुडें रातचो तो 10 गेला, भर पावसान गेलो. आनी काल हांगा भर वतान आमचे गोंयचे भाव टॅक्सीवाले आपले सगळे थंय सगळे हे सोडून धंदो सोडून काल तेंच्यांनी जो डिमांड जो आहा GMR कंपनीक आयतो जागो मेळलो आहा. GMR कंपनीक 511 कोटी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक लॉस केल्लो आसा. त्या कंपनीच्या वतीन तो मेळपाक पळयना. तेन्ना गोंयचे सगळे भाव हांव तांकां सांगता, तुमी CMाक थंयसर हाडात, तांकां विचारात आसगांव तूं वचूं शकता, इल्लिगल घर मोडलेले आहा ते पळोवपाक शकतात. आनी जे इल्लिगली जे एअरपोर्ट जो तो ते आयज चलयता ताका तुमी 511 कोटी माफ केल्लो आसा. शेतकाऱ्यांक फटयलेले आसा, आमच्या शेतकाऱ्याचे पयशे मेळलेले ना. 511 कोटी हेंच्यांनी ताका माफ केल्लेले आहा. त्या मनशाक लागून गोंयचो CM हो आमचो गोंयचो CM न्हू हो कोल्हापूरचो रे, हो गोंयकार न्हूच रे, हेजे रक्तच ना रे हेजे. हेज्या आयज बॉडीन म्हणटा न्ही ते गोंयकारांचें रक्त ना. गोंयकार जर CM जर आसलो न्हू तर आयज आमचे तुमकां पळोवपाक येतलो आसलो. हेजे कडेन तुमी वचों नाका. हो तुमकां 5 जाणांक आपयता न्हू, हेंची डिवायड एंड रूल पॉलिसी तुमकां फोडटलो तो. तुमच्या भितर युनिटी आहा न्हू तो फोडपाचो प्रयत्न करो. एकट्याक सायडीक हाडटलो, कोणाक हाडटलो, तेंच्या मनशांक कोणाक सोडटलो, तांकां आश्वासनां दितले. पूण मनोहर पर्रीकर तुमकां सदचोच सांगतालो आमकां तरी सदचोच सांगतालो तुमचें कितें जें आसा न्हू तें बरोवन आपणाक दियात. आतां तेंचे कडल्यान तुमी बरोवन घेयात, ऑफिशियली बरोवन घेयात सारके स्टॅम्पाचेर गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचेर. आयच्यान तुमकां कसलेच त्रास जावचे ना म्हणून. वाटेर तुमकां पुलीस त्रास करतात, शर्ट घालूंक नाजाल्यार वायट तुमकां त्रास करतात, सगळे कायदे तुमकां लागता. पूण हेंकां हे जे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा चलयणारे मनीस जे आसा न्हू तांकां सगळ्यो फेसिलिटी आहा, पूण ते कायद्यान वचनात. ते लॉस करूं शकता, एसेंब्लीन ते कितें आड्डी मारूं शकतात, ते स्कॅम करूं शकतात. तेज्या उपरांत इतले कोट्यांनी पयशे खाल्ल्या उपरांत तेंचे FIR जायना. तेन्ना गोंयचो CM जर आसगांव वचूं शकता तर हांगा कित्याक येवं शकना म्हणून तांकां प्रश्न विचारात. म्हजें नांव संजय बर्डे, खोर्ले म्हापसा, गोवा. थँक्यू सो मच.